सगळ्यांचे स्वागत करता। आज आम्ही पळयता हांगा आमचे लाडके प्रधानमंत्री नरेंद्रभाई मोदी हांचे 12 वर्सां सरकार जाताच्या संदर्भात गोवा गव्हर्मेंटाची इन्फॉर्मेशन आनी पब्लिसिटी ह्या डिपार्टमेंटान म्हापसा पणजे मडगांव कुडचड ह्या सगळ्या KTC बस स्टँडाचेर हे एक्झिबिशन लायलां आनी हे सगळ्या एक्झिबिशनाचेर जे उपलब्धी आसा गेल्या 12 वर्सांचेर ते लोकां समोर तांणी दवरला। आनी ह्या एक्झिबिशनाक आमी भेट दिवपाक आमचे टुरिजम मिनिस्टर तशेंच फिशरीज मिनिस्टर म्हापशेचे आमदार जोशुआ बाब आनी ग्रॅन पिकलो आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते ह्या एक्झिबिशनाक पळोवपाक आयला आमी आज। आनी आमी विनंती करता की जनतेन हांगा येतना वतना ह्या स्लायड्सांचेर नजर घालची आनी जे उपलब्धी आसा स्किमी आसा त्या संदर्भान आपूण अपडेट जावचे ही विनंती आसा। 12 वर्सांचे सरकारा बद्दल जे उपलब्धी आसा तशेंच गोंय सरकारान डबल इंजीन सरकारान गोंयांत गेले 5 वर्सां जे कामां केलां ह्या बद्दल हांव मागता आमचे टुरिजम मिनिस्टर जोशुआ आसा म्हापशेचो आमदार आमचो डेप्युटी स्पिकर हो 2 उतरां पयलीं आमचे केंद्राचे सरकार आनी आमचे गोंय सरकार डबल इंजीन चालू आसा आनी आमच्या गोंयांत सगळ्यांत व्हडली इंडस्ट्री म्हणजे टुरिजम इंडस्ट्री आनी ती इंडस्ट्री बरे तरेन आमचो टुरिजम मिनिस्टर गेले 5 वर्सां गोंयाचे टुरिजमाक वेगळ्या स्थळाचेर व्हरपाचो तांचो प्रयत्न चालूच आसा। गोवा फक्त बीच सँड पार्टीच न्ही तर स्पिरिच्युअल किंवा इंटरनॅट टुरिजम हे करपाचें तांच्या अथक परिश्रमान सेंटराचोय तांकां साथ मेळिल्लो आसा। ह्या संदर्भान उलोवपाक आनी 12 वर्सांचे सरकार जे जालां मोदी सरकाराचें त्या संदर्भान तांचे व्ह्यूज तुमच्या समोर दवरपाक मागता। सगळ्यांक नमस्कार करता। 12 साल विश्वास के विकास के आणि जन कल्याण के ह्या हाजे गोंयभर जे एक्झिबिशनां आसात त्या एक्झिबिशन आज आमी म्हापशा हो एक्झिबिशन कदंबा बस स्टँडार करता आसतना ह्या एक्झिबिशनाच्या उक्तावणाक आमच्या बरोबर आमचे फिशरीज मिनिस्टर बाब निलकंठ हळर्णकर, आमचे म्हापशेचे आमदार तशेंच डेप्युटी स्पिकर बाब जोशुआ, तशीच आमची सिओलीची आमची आमदार बाय दिलायला लोबो, आमचो आल्दोनचो एक्स MLA बाब ग्लेन टिकलो, आमचे ZP मेंबर बाब संदीप साळगांवकर, अमित आस्तोडकर, महेश्वर गोवेकर, हांगाची एक्स चेअरपर्सन बाय विशाल, तशेंच उपस्थित आमचे पेंदी फ्रांकाचे सरपंच बाब स्वप्नील चोडणकर, उपस्थित वेगळ्या वेगळ्या बार्देस तालुक्याचे पंच मेंबर, सरपंच, ZP, व्हड संख्येन आयिल्ले सगळे कार्यकर्ते, पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया भाव आणि भयणीनो, 12 साल विकास के विश्वास के आणि जनकल्याण के ह्या आधाराचेर हे एक्झिबिशन थारायल्लें गेलें। ह्या एक्झिबिशनाच्या मार्फत आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान पयलें म्हणल्यार एक 12 वर्सां 4399 दीस 4399 डेज प्रायम मिनिस्टर म्हणून जे कंप्लीट केले तो इतिहासान भारताच्या देशाच्या इतिहासान एक रिकॉर्ड जालो। तो रिकॉर्ड जाता आसतना एक आमी इम्पॉर्टंट आसा की आमच्या प्रधानमंत्रीन केन्नाच एक दीस सुद्दां रेस्ट घेतलो ना, एक दीस सुद्दां रेस्ट घेतलो ना आनी रेस्ट घेना आसतना जेन्ना दीस रात काम केलें भारत देशाची प्रगती करपाक जाय हे विचार करून तांणी पावलां फुडें काडलीं। आज ह्या एक्झिबिशनाच्या मार्फत आमकां तांची पयलीं 5 वर्सां मागीरची 5 वर्सां आनी आतां ही 2 वर्सां ही कारकिर्दीत देश कितलो प्रगती जाला तें दिश्टी पडटा। पयल्या 5 वर्सांत तांणी सगळ्या लोकांचेर पयलो भर दिलो, महिलां खातीर भर दिलो, महिलांच्या घरात जंय जंय टॉयलेट नाशिल्ले ते कोट्यांनी टॉयलेट देशभर दिले महिलांची चिंतून आनी तेन्ना स्वच्छ भारत अभियान हें लॉन्च जालें। स्वच्छ भारत अभियान करता आसतना परत थंयच्यान मातशें पयलें की गांवांत सगळीं बायलां चुल्यो पेटोवन करता ताका थंय कॅन्सर जाता, बाकीचे हेल्थ प्रॉब्लेम जाता, ते काडपाक गॅस सिलिंडर तेन्ना तांकां योजना तयार केली आनी थंयच्यान तांकां एक सुरक्षा तशेंच फाटल्यानच्यान तांकां एक बॅकअप दिलो। अटल आवाज योजना त्या टायमार सुरवात जाल्ली आनी वेगळे वेगळे रिफॉर्म म्हणजे टॉयलेटीच्यान तुका वयर छत स्वताचें घर आसचें हे विचारधारान तांणी पयलो देश फुडें व्हरपाक कंप्लीट स्टार्ट केलो। रिफॉर्म्सान मेक इन इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, फिट इंडिया, स्वच्छ भारत कितलेशेच उपक्रम चालू केले जे 2014 पयलीं आमकां कोणाक खबरूच नाशिल्लें की देश हे उपक्रम करून देशाचे लोक प्रगती करूंक शकता म्हणून। फुडल्या 5 वर्साच्या टेन्युअरान तांणी फुडली प्रगती करता आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर भर दिलो आनी जशें बाब जोशुआन म्हणलें, बाब निलकंठान म्हणलें, एअरपोर्ट आशिल्ले जस्ट 74 एअरपोर्ट्स
74 एअरपोर्ट्सांतल्यान लास्ट थोड्याच वर्सांनी 10 वर्सांनी 12 वर्सांनी आज आमी जवळ 164 एअरपोर्ट्स आसात. लाख स्क्वेअर मिटर किलोमिटर नॅशनल हायवेज कंप्लीट जाले. जशें जोशुआन आनी निलकंठान बाबल्यान सांगलें की गोंयाक कसो फायदो जाला बाय गिलायलान सांगलें अशें आमकां तसो देशाक पूर्ण तरेन सेक्टर्स जे वचपायच्या टायमार आमी क्वाड्रिलेटरान ते सुरवात केल्ले गोल्डन क्वाड्रिलेटर तोच विश्वास धरून फुडें गेले जाल्यार 10 वर्सां मागीर कांय जे जालें ना ते 2014 नरेंद्र मोदीजीच्या लिडरशिपान जे जालें ते आमकां आज पळोवंक मेळटा. जेचेर इन्फ्रास्ट्रक्चर पूर्ण देशभर जेन्ना आमी गाडी घेवन वता तेन्ना कळटा की कितले फास्ट आमचो लायन कंप्लीट जाल्लो आसा. तिसऱ्या वाटेन आमी पळयलें जाल्यार स्वताचे स्टार्टअप आमचे भुरगे तकली आसा पूण फुडें वचपाक जाय जाल्यार स्टार्टअप योजनेक कसो भर दिवप IT मिनिस्टराचेर लागींच्यान हांवें पळयलां. तांकां कसो सपोर्ट दिवप, तांकां कशें कॅपिटल दिवप, तांकां कशें वेंचर कॅपिटल दिवप आनी तांकां फुडें काडप. कित्याक देशाचे युनिकॉर्न तयार करपाक आज आमी 100 वयर युनिकॉर्न जे तयार जाल्ले आसा तातूंत आज ते फक्त आमचे देशाचे युवा आमचे फक्त जॉब सिकर म्हणून उरले ना, जॉब गिवर जाले. आनी सगळी कथा घडयता आसतना तांणी विचार केलो विकसीत भारत 2047. आमचो देश विश्वगुरू जावचो हे विचारधारान तांणी पावलां काडलीं. ट्रेड, टेक्नॉलॉजी आनी आमचो टुरिजम हाजेर भर दिलो आनी 4 पिलर म्हणजे महिला शक्ती, युवा शक्ती, गरीब कल्याण आनी कृषी शक्ती ह्या 4 कामाचेर देश विकसीत करतलो म्हणून पावलां काडलीं. देश स्वलंबी जातलो म्हणून पावलां काडलीं. आज डिफेन्स सेक्टर धरात जाल्यार आमी मेक इन इंडियाच्या हातूंतल्यान ब्रह्मोस जावं जाल्यार बाकीच्या हातूंत आमी स्वलंबी जाल्ले आसात. आज खंयच लोकांक जेन्ना भायले देश आमचेर आक्रमण करताले नाल्यार धमक्यो दिताले आमी पयलीं मान सकयल काडून रावताले. आज गेले ते दीस आज नरेंद्र मोदीजीच्या लिडरशिपीन ना फक्त आमी थंय तांणी तांकां पळोवपाची सुद्दां ताक उरली ना आनी जे कोण पळयता तांकां व्हेरी क्लियर मेसेज दिल्ली आसा तुमी आमकां रॉंग डायरेक्शनान पळयले जाल्यार आमी तुमकां उगी रावचे ना, मारतले आनी तुमच्या घरा येवन मारतले हें तांणी उदाहरण दाखयल्लें आसा. हे हातूंतल्यान आमकां आज अभिमान आसा आमच्या प्रधानमंत्रीचो. कित्याक जेन्ना आमी भायल्या देशांत वतात, परदेशांत वतात, आमचो इंडिया पासपोर्ट जो आज व्हॅल्यू जाला तो पयलीं केन्नाच नाशिल्लो. आज आमकां भारत देश नागरीक जे लोकांक जे तरेन बाकीचे पळयतात तेन्ना वेगळे तरेन पळोवंक लागिल्ले आसा. जेन्ना रशियेचो वॉर जालो जाल्यार इंडियाच्या फ्लॅगाच्या निमित्यान आमी सगळे इंडियन भायर सरलेच पूण जे देश नाल्यार आमचे सगळे फाटल्यान आसतात आमचे वॉट यू कॉल देम एनिमी कंट्रीज तांणी सुद्दां आमचो फ्लॅग घेवन भायर सरपाक केलें की तांची ताक नाशिल्ली स्वताचो फ्लॅग घेवन भायर सरपाक. आमकां अभिमान आसा आमच्या प्रायम मिनिस्टराचेर कित्याक ज्या स्थिरार आमकां हाडून दवरिल्ले आसा ते वेगळे एक्झिबिशनाच्या माध्यमार जेन्ना पळयले ते एग्रीकल्चर सेक्टर आसूं, IT सेक्टर आसूं, फिशरीज सेक्टर आसूं, टुरिजम सेक्टर आसूं, सगळ्या हातून आमी प्रगती करीत आसात आनी ह्या माध्यमांतल्यान युवाक जावं, महिलाक जावं, किसानाक जावं आनी गरीब कल्याण स्किमी कश्यो पावन तांचे अंत्योदय प्रमाणे तांकां स्वलंबी कशें करप ह्या विचारधारान आज प्रायम मिनिस्टर पावलां काडटा आनी ते विकसीत देश करता आसतना आमकां डबल इंजीन सरकाराचो भरपूर फायदो मेळिल्लो आसा. आज टुरिजमाचें सेक्टर उलयलो जाल्यार एक वाटेन आमी पूर्ण जे सन, सँड एंड सी म्हणटाले ते गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणले. गोवा बियॉन्ड बिचीस नॅरेटिव्ह जेन्ना चेंज केलो उलोवन जायना आशिल्लें, काम करपाची गरज आशिल्ली. स्पिरिच्युअल टुरिजम, इंडलँड टुरिजम, एडवेंचर टुरिजम, वेलनेस टुरिजम हाजेर भर घालपाची गरज आशिल्ली. आनी आज आमकां पळोवंक मेळटा पर्वरीचे टावन स्क्वेअर नाल्यार युनिटी मॉल नाल्यार छत्रपती शिवाजी महाराजाचो डिजिटल म्युझियम जे छत्रपतीची काणी केन्नाच कोण उलोवन गेलो ना ते आमी ह्या सरकारान आज दाखोवन दिलां आनी फुडल्या पिढीक कळची पर्यटकांक कळची की छत्रपतीचें योगदान गोंया खातीर कितें आशिल्लें पोर्तुगेजाच्या वेळार ते सगळें दाखोवपाक आज आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट समज केले, स्वदेश दर्शनाचेर समज केले, ओल्ड गोवा चर्च एक्सपोजिशन आसतना समज आमी थंय इन्फ्रास्ट्रक्चराक आमी सपोर्ट केलो अंडर प्रसाद स्कीम जाल्यार पूर्ण तरेन आमचे भारतीय सरकार नेतृत्व नरेंद्र मोदीचे आसतना आमी करूंक पावले. वासुदैव कुटुंबकम, वन अर्थ, वन फॅमिली, वन फ्युचर, ना भेद ना भाव, सगळ्यांक एकटीक घेवन फुडें वचप हेच विचार करून ताणें जे उलो मारिल्लो आसा त्या उल्याक आमी सदांच बरोबर रावन ते विश्व गुरू आमकां जशें करूंक सोदता, विकसीत भारत करूंक सोदता तातूंत विकसीत गोंय करतले जाल्यार खुबश्या सेक्टरान सेंट्रलचो सपोर्ट मेळिल्ल्या खातीर तो फिशरीज जावं, बाकीचे सेक्टर्स जावं, इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं, रोडा खातीर जावं, खुबशो सपोर्ट सेंटरा खातीर मेळ्ळो आनी ते सेंटराच्या सपोर्टा खातीर, ग्रांटा खातीर आमकां आज काम फुडें करूंक मेळटा. नवे रिफॉर्म GST जावं सगळे एक्झिबिशनाक लायिल्ले आसा. सगळ्या बार्देशच्या तशेंच उत्तर गोंयच्या लोकां कडेन कळकळीची विनंती करता कित्याक आमकां संवय आसता की कोणें काम केलें तें विसरतात आनी जे ना ते उलो मारपाची संवय आसता.
आज कितें काम केलां तें भारतीय जनता पार्टीन आमच्या मुख्यमंत्र्यान आनी भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नायक हांणी हें जें सगळें घडोवन हाडलां गोंया खातीर ते सगळ्या सिटिजनांक तो युवा आसूं महिला आसूं कृषी आसूं नाल्यार बाकीचे समाजाचे आसूं कश्टकरी समाज आसूं सगळ्यांनी येवन एक्झिबिशनाचो लाभ घेवचो समजून घेवचें की फक्त गोंय न्हय देश समज प्रगती करता कसो करता 12 वर्सांन आमी कशे विश्वासचे विकासचे आनी जनकल्याणचे आमी फुडें पावलां काडपाक लागल्या आनी हे विचारधारा घेवन देश फुडें व्हरता आसतना आमी पूर्ण तरेन नरेंद्र मोदीजीक बरें आयुश्य आरोग्य मागता ताजे लॉंग लायफ हेल्दी लायफ मागता अशेंच विश्वगुरू करपाक ताणें पावलां काडची आनी पूर्ण आमी बार्देशचे आमदार मंत्री झेडपी पंचायत मेंबर ज्येष्ठ नागरीक कार्यकर्ते सगळे संघटीत रावन आमच्या मुख्यमंत्र्या बरोबर गोंय फुडें व्हरता आसतना गोंय विकसीत करता आसतना पावलां फुडें काडपाक ताका उतर दिता आनी मागीर 2 उतरां सोंपयता देव बरें करूं. बारीकशे कार्यक्रम बारीक पूण इम्पॅक्ट जो आसा तो बरो मोठो जावन आसा. आमचे मदीं आसा आयज गोंय सरकाराचे पर्यटन मंत्री बाब रोहन खंवटे तशेंच मंत्री बाब निलकांत अलंकर आमचे शिवोलचे आमदार बाय दिलायला लोबो झेडपी मेंबर्स बाब महेश बाब संदीप बाब हसनटकर बाकीचे सगळे एक्स चेअरपर्सन बाय प्रिया मिशाळ बाकीचे सगळे पक्षाचे कार्यकर्ते म्हापशाचे नागरीक पळवरचे नागरीक हे मतदारसंघाचे नागरीक आनी शिवोलचे जितले लोक हांगा आयल्यात तांकां सगळ्यांचे पयलीं अभिनंदन करता कारण 12 वर्सां पूर्ण जाला म्हटल्यार 12 वर्सांचो विकास जो जाला तो फक्त आमच्या प्रधानमंत्रीचो सरकारा खातीर न्हू पण सगळो भारत देशाचो जनतो जो आहा लोक जो आसा लोकसंख्या जी आसा तेंचे खरें म्हटल्यार लोकांची ही आयज विक्ट्री जावन आसा लोकांचे विकास जावन आसा. आमचे प्रधानमंत्रीचे म्हणणें सबका साथ सबका विकास सबका प्रयास और सबका विश्वास हे धरून फाटलीं 12 वर्सां हे सरकार तेंच्यांनी चलयलेलें आसा आनी बींग वन ऑफ द लॉंगेस्ट सर्वींग प्रायम मिनिस्टर्स इन द हिस्ट्री ऑफ आर नेशन जे एकॉम्प्लिशमेंट्स जे जावन आसा तेंचे जे अचिवमेंट्स जावन आसा हे म्हापसा बस स्टँडाचेर तशेंच पणजे मडगांव कुडचडे वास्को कुडचडे प्रत्येक KTC बस स्टँडाचेर हे डिस्प्ले केलेलें आसा. रायट फ्रॉम हर घर जल योजना टू एअरपोर्ट रायट फ्रॉम 74 एअरपोर्ट्स टू 150चे वयर आयज एअरपोर्ट्स प्रधानमंत्रीच्या लिडरशिपा अंडर हे जाल्लेलें आसा. तशेंच 12 वर्सां भितर जायते अचिवमेंट्स आसा. तशेंच प्रत्येक कॉलमाचेर हांगा एक एक्झिबिशनाच्या फॉर्मान हे आयज घातलेलें आसा. हांव आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ऑनरेबल मंत्री बाब रोहन खंवटे बाब निलकांत बाय दिलायला बाकीचे सगळे जे इलेक्टेड मेंबर्स जे हांगा मदीं आसा आमचे मदीं आसा तांकां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा हांगा आयिल्ल्या बद्दल आनी एक ही ऑपॉर्च्युनिटी लोकांक याद करपा खातीर फाटलीं 12 वर्सां कितें कितें घडलां तें आमच्या देशा बद्दल आमकां जे लोक जमल्यात तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी 2 उतरां सोंपयता. नरेंद्र मोदीजी आणि त्याच निमतान आयज आमी म्हापशा बस स्टँडाचेर तेंचें एक्झिबिशन दवरलां तेंचे प्रायोरिटीज कितें तेंचें विजन कितें सो हांव आग्रो करता की सगळ्या लोकांनी पॉलिटिशियनांनी म्हापशा बस स्टँडाचेर येवचें आनी तेंचें विजन तेंच्यो प्रायोरिटीज ह्यो पळोवच्यो. आतां सगळ्यांनी सांगलां तशें ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टरांनी सांगलां की 12 वर्सां जालीं 2014च्यान जी प्रगती आमच्या देशाची जाल्या ती म्हाका दिसता हेच्या पयलीं केन्नाच जावंक ना. आमचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी यांचे विजन प्रथम देश प्रायोरिटी इंडिया प्रायोरिटी दिवन घेतली. म्हाका दिसता नेशन फर्स्ट म्हणून आयज जे तो काम करता इन ऑल द सेक्टर्स जावं ते डिफेन्स आसूं जावं ते एज्युकेशन आसूं सायन्स आसूं स्पेस आसूं त्या सगळे सेक्टरान ज्या तरेन आयज भारत आपली डेव्हलपमेंटाची हे सिटी चडात आसा त्या प्रमाणे एक ग्लोबल लिडर म्हणून ते आयज उबारलेले आसा. अख्खे जगान खंय गेले आतां तुमी पयला आसतना तुमचे इंटरनॅशनल विजीट आसता ट्रॅव्हल आसता ज्या तरेन ताका सगळे देश वेलकम करता त्या हेच्या पयलीं अशें केन्नाच घडूंक नाशिल्लें आनी ताकाच लागून जे तेंचें विजन आसा मेक इन इंडिया आनी आमचे देश जो आसा विकसीत भारत 2047 ताका लागून ते दीस रात काम करता आनी तशेंच म्हाका दिसता आमी सगळे पॉलिटिशियन म्हणून आनी आमी सगळे आमचे नागरीक म्हणून तांकां फाटिंबो दिवपाक जाय तेंच्या फाटल्यान रावपाक जाय. एवरी डे एक आमकां पॉझिटीव गजाल भारत देशाक लागून आमकां पळोवपाक मेळटा. कितलेशेच म्हाका दिसता आमचे ऑपोजिशन आसा ते तेजे हात ओडपाक सोदता पूण म्हाका दिसता मोदी हे तो मुमकीन हे आनी हे करून आमी तो केन्नाच कोणाक फाटीं पळयता आसतना आयज फुडें पावलां मारीत आसा. हांव तुमकां सगळ्यांक आनी एकदां आग्रो करता की आमी सगळ्यांनी तुमचो साथ दिवपाक जाय. तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेंचें विजन जें आसा स्वयंपूर्ण गोंय करपाचें ताका लागून आमी ताका सपोर्ट करीत आसात. आमी जावं आमचे सगळे MLA कावन्सिल ऑफ मिनिस्टर्स
आणि त्यांची जी आयज त्यांच्यानी एक नवो इनिशिएटीव घेतल्या की 10 लाख झाडां आमच्या गोंयांत लावची. ह्या त्यांच्या इनिशिएटिव्हाक त्यांच्या कॅम्पेनिंगाक आमी सगळ्यांनी वांटेकार जावचे आणि आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोंय जे स्वप्न आसा हें पुराय करचें. देव बरें करूं. आमची शिवोलची आमदार हांगा आयिल्ली आसा. हांव विनंती करता की 2 शब्द सांगचे. All here today to celebrate 12 years of our Prime Minister completing his 12 years as the Pradhan Mantri of our country. आमच्याच गोंयांत कितलोच विकास जाल्लो. पयलें म्हणटा ते एज फार एज हेल्थ इज कन्सर्न आमकां आयुर्वेदा सेंटर हेल्थ सेंटर आमकां मोपा एअरपोर्ट आमकां फ्रॉम रोड्स हायवेज कनेक्टिंग फ्रॉम नॉर्थ टू सावथ इतली कामां आमकां आमच्या प्रधानमंत्रीन आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमच्या गोंया खातीर केल्लें आहा. सो गोवा हॅज स्पेशल प्लेस फॉर आवर प्रायम मिनिस्टर एंड वी आर हियर टू our ministers are here, our deputy speaker is here, and all of us are here to celebrate 12 glorious years of our Prime Minister heading our country. He is not just the head of our country, we have seen him going abroad, going to other international countries, and how he is working hard day and night to bring India to the top place in the world. So here we are all gathered once again to congratulate our Prime Minister and आमचो Chief Minister सेंटराक वचोन परते वचोन आमकां जितले आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चराक कितल्या खंयच्याय डिपार्टमेंटाक सुविधा जाय तितल्याय घेऊन येता. Once again I would like to congratulate my Prime Minister and thank him for all that he does for my state here in Goa. Thank you. आमच्या ह्या डबल इंजीन सरकारान फिशरीज मिनिस्ट्री जी आसा ताका गोंयांत भरपूर मदत जाल्ली आसा आणि ताजो फायदो हांगा लोकल फिशरमॅन जावं हांगा एनिमल हजबंड्री हाका खूब जाल्लो आसा. हांव मागता आमच्या फिशरीज मिनिस्टर डॉ. निलकंठ हणमकर हांचे 2 मिनटां. तशेंच शिवोलेचे आमदार बुरायला मेंबर तशेंच सरपंच डेप्युटी सरपंच प्रेस आणि पूर्ण गांवांनी आयज आमी 12 वर्सां हायर सर्वींग प्रायम मिनिस्टर म्हणून सेलेब्रेट केला आनी हिंदू धर्माच्या हितून आमी म्हणटा तेका टफ आनी इंग्लीश कॅलेंडरान म्हणटा 10 वर्सांक आमी डिकेड. पूण ही 12 वर्सांचो जर तेंच्या कालावधी जवळ जवळ तेंच्यांनी 33 फॉरेन कंट्रीचे हॉनर्स घातले. कारण जेन्ना ते प्रायम मिनिस्टर जाले तेन्ना आयज आमी पळयता प्रत्येक हांवें जे स्टँडी आहा जे तेंच्यांनी मेजर स्टेप्स घेतल्या त्या प्रमाणे स्टँडी स्टार्टअप आसूं शेतकारांचे आसूं किंवा आतां पळयता फिशरीज तेंच्यांनी स्पेशली 2019 स्पेशल मिनिस्ट्री आनी डिपार्टमेंट सेपरेट केले. तेज्या बरोबर तेंच्यांनी ग्लो रिव्होल्युशनरी तेंच्यांनी डीप सी फिशींग प्रायम मिनिस्टराची सगळ्या योजना म्हणजे जे नुस्तें मारता ते बाजार पर्यंत भाव घालपाक विकून दवरपाक आयस प्लांट घालपाक किंवा फॉरेन येता आनी तेंचे लक्ष आहा की फिशींग हे मेजर ग्रोथ करप आनी जीडीपी वाडोवपाक तेजी मदत जातली. त्याच बरोबर तेंच्यांनी हेल्थाच्या माध्यमांत घेतलेले आहा. आमी पळयता मन की बात लोक मन की बात एक प्रचार करता जाल्यार ते BJPचो प्रचार करिना जाल्यार ती वस्तुस्थिती हेरिटेज खंय कितें आसा ती किंवा खंयच्या गांवांत ओल्ड घरावरील आर्टिस्ट आहा तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिवपाचें काम म्हणजे प्रत्येक मनीस जो जल्माक येयलो तांकां व्यासपीठ दिवप नॅशनल लेवलाक तांकां पावोवप आनी खंयचोच मनीस प्रत्येक जाण सुखी आसचो दुःखी आसचो ह्या माध्यमांत ते काम करतात. आनी हें वैशिश्ट्य म्हणजे आज आमी ह्या बस स्टँडार जो दाखयला प्रत्येक हांवें तेज्या माध्यमांत कळटा शिकलेल्यान त्याच प्रमाणे आमचे रेवोल्युशन गोंयांचे केंद्र आमी पळयता की जो इन्फ्रास्ट्रक्चर
डेव्हलपमेंटासाठी माध्यमांत जाला त्याच्या बरोबर आमी पळयता की आयज सरकारान जो केंद्र सरकारान आमच्या आगामी नरेंद्र मोदी बॉम्बे सरकारान आत्मा ट्रेन केले वंदे भारत ट्रेन जाले म्हणजे हे जे रेल्वे रुटांसून संस्था आनी बरें बेगीन लोकांची सेवा जावपाची प्रत्येक माध्यमांत खरोखर बेस जो आहा हो थोड्या दिसांनी म्हाका दिसता आमी नंबर 3 आनी 4 म्हणजे नंबर 1 पावतले कारण हो करपाक जरी टायम लागलो जायत तर हायस्ट नंबर ऑफ पॉप्युलेशन आमच्या पॉप्युलेशन म्हणजे ह्युमन रिसोर्स म्हणजेच आमच्या देशाचो एसेट आनी हो एसेटाक योग्य तरेन रस्तो दाखोवप रिसोर्स दाखोवप हें केंद्रान आमचें काम करता आमी देवा कडेन मागता की तेंकां बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें आनी देश असोच तेंची सेवा देवा खातीर देशा खातीर तुम्ही पळयतात GNH.